नमस्कार. तुमच्या मुखार आज एक हुनहुनीत खबर घेवन येता. हुनहुनीत कित्याक तर रखरखीत वतान हांगासर हे 2 JCB कसले तरी काम करप सुरू आसा. ह्या JCB मार्फत हांगासर वयल्या दोंगरा वयल्यान माती सकयल घसरोवपाचें काम सुरू आसा. तुम्ही पळोवपाक शकता हो जुवारी पुलाचो रस्तो NH 66 ह्या मार्गा वयल्यान सद्या आमी वयता आनी तुमच्या मुखार दिश्टी पडटा ती ही 2 बोगदां, जुवारी पुला वयली ही बोगदां. हांगासर ट्रॅफिक पळोवपाक गेल्यार संथपणान शांतपणान सुरू आसा. जशें जशें आमी बोगदांसून भायर सरता तर समोर आमच्या नजरेक पडटा तो हो दोंगर, कुठ्ठाचो दोंगर. आनी ह्या दोंगराचेर जर नदर मारली जाल्यार हे 2 JCB मार्फत हांगासर कितें तरी काम करप सुरू आसा. तेन्ना हें काम कायदेशीर आसा काय बेकायदेशीर आसा ती बाजू तपासून घेवपाची गरज आसा. हो कुठ्ठाचो दोंगर ह्या समोरच्या पुला वयल्यान तुमकां अंदाज येयलो आसतलो ह्या लोकेशनाचो. आनी ही धडा पळयल्यार ह्या धडे सकयल वयल्यान घसरून घातलेली माती, फातर, गुणे सगळे सकयल पडप सुरू आसा. तेन्ना हें काम सरकारा मार्फत आसूं किंवा अन्य लोकां मार्फत आसूं पूण हेचेर देखरेख दवरपाची गरज आसा. कारण हो तो जागो ज्या जाग्यार लँडस्लायडींगचे प्रकार गेल्या वर्सा जाल्ले. ही पळयात कांय झाडां सुद्दां हांगासर मोडून पडलेलीं आसा. हे JCB मार्फत एक तर हांगासर हिल कटींग सुरू आसा, ते कायदेशीर आसूं किंवा बेकायदेशीर आसूं, किंवा हांगासर प्लॉट मेकींग सुरू आसा, तेय बी कायदेशीर आसूं किंवा बेकायदेशीर आसूं. सरकाराच्या अधिकाऱ्यांनी किंवा संबंधीत खात्यान हाचेर देखरेख दवरपाची नितांत गरज आसा. कारण लँडस्लायडींग सारख्या प्रकारांक हांगासर एक वाव मेळटा आनी लँडस्लायडींग जाल्या उपरांत लागच्या वाठारांतल्या लोकांक तेजो पयलीं त्रास जाता. त्यान भायर अशे फातर गुणे पडटा पळय आनी ही धूळ जी सकयल येता, जी माती सकयल येता तितून धूळ उडटा, तितून धूळ प्रदूशण जाता. धुळीचो तर आजकाल सगळ्या लोकांक त्रास जाता. तेन्ना कायदेशीर आसूं किंवा बेकायदेशीर आसूं सरकाराच्या वतीन ह्या कामाचेर देखरेख दवरपाची चडांत चड गरज आसा. तेन्ना सरकारान हाची दखल घेवची अशीच मागणी करता. आनी जर कायदेशीर आसा जाल्यारूय बीन तेका एक कितें तरी नियम घालचो. देव बरें करूं.